कुडचड्यार आसा कुडचड्यार जर पळयत जाल्यार सिवरेजीचें काम कशे पद्दतीन चलता हें आमी वारंवार दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आसा। इन गोवाच्या माध्यमान तरी आमी लोकां मदीं जागृताय किंवा लोक जागी जावपाक जाय। जे गांवाक प्रॉब्लेम जाता हे सिवरेजी खातीर हे दाखयता आसतना लोकूय खंय तरी न्हिदलेले आसा। आयज तुमी पळयता जे मुन्ना बिर्याणी आसा शिवाजी महाराज सर्कला कडेन थंय हो चेंबर जो बांदलो थंय सायड जी आसा ती कोसळिल्ली आसा। मागीर इतले निश्कूळ दर्जाचें जे कॉन्ट्रॅक्टाचें काम जें आसा तें जर पळयत जाल्यार बाकीचे चेंबर जे बांदले आसा बाकी वाठारांनी कुडचडे मतदारसंघान भितर ठिकठिकाणी जे चेंबर बांदले आसा थंय सायड जी आसा ती तुमी आयडेंटिफाय केला मुद्दम पळोवया लागतात ती सगळी सायडीच्यान खंय तरी भितर गेल्ली आसा। आनी अशी अचानक जेन्ना आमी पळयतात की व्हडली ज्यो 16 टायरां गाडी आसतल्यो त्यो 12 टायरां गाडी वयता तेन्ना चेंबरा सायडीन अक्षरशः रस्तो हो सगळो हालता। आमी शेळडी बागान जर वचत वर्रा बागान जर वचत जाल्यार अशेंच पळयता चेंबर जे आसा ते खंय तरी एक सायडीच्यान सगळे कोसळिल्ले आसा। आनी वारंवार एक बरें दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टरले वारंवार एक जाग्यार फोडटा आनी 4 फावटी फोडटात। आतां एक फावटी जेन्ना काम करता ते परत 4 फावटी उशिपाची कसली गरज पडटा म्हळ्यार जो डिझायन आसा किंवा प्री प्लॅन जो आसा तो सारको ना काय कितें हो एक प्रश्न जाता निर्माण जाता। पावसा जर पळयत जाल्यार पावसाच्या दिसांनी ह्या चेंबरांतल्यान मोठ्या प्रमाणात उदक येतालें आनी अशें दिसतालें खंय तरी रस्त्याचेरूच झरी फुटल्या म्हण। पूण आयची जर परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हांगा मुन्ना बिर्याणी सायडीन जर तुमी पळयलें जाल्यार अक्षरशः व्हडले बोग्द पडलेले आसा। आनी अशीच जर परिस्थिती रावली आनी गाडी येता आसतना जो अचानक जो अशें कोसळपाक लागले जाल्यार हे मनीस जो गाडी घेवन वयता किंवा दुचाकी वयता हेंचे खातीर मृत्यूचो सापडो आसतलो। आपलो भुरगो किंवा आपले कोण फॅमिली कामाक जेन्ना भायर सरता आनी घर केन्ना पावतली हो विचार जर करीत जाल्यार कुडचड्या भितर जर सिवरेजीचें काम पळयत जाल्यार भंय दिसता। आनी हरेक अपघात जे आसा ते सिवरेजीच्या कामा खातीर जाल्ले आसा। लोकांले भुरग्याले पांय मोडलेले आसा कोणा लोकांक जीव उडोवचो पडलो आसा फक्त सिवरेजी कामा खातीर। आमी एक फोडटा आसा आमी आजून सांगतात जे रस्तो जेन्ना फोडटा PWDचो थंय PWDचो सुपरवायझर केन्ना आसना। आपलो रस्तो फोडटा आसतना सुपरवायझर खंय तरी आसपाक जाय। आपलो रस्तो हो सरकारचो रस्तो कितें बरो फोडप हें कळपाक जाय। हांगा मदीं मदीं येता कॉन्ट्रॅक्टर येता आपल्याक जाय तशें बेमानी कारबार करता वयता जाय तेन्ना हांगा JCB लायता रस्तो खोदता आनी ह्या हितूंतल्यान खंय तरी आयज धोका हो वाडत गेल्लो आसा। हांगा बारीक हेजेर राजकारण जाता पूण खंय तरी हो इशू जो आसा तो बीग इशू आसा आनी त्या बीग इशूचेर खंय तरी खंय ठोस हें पावलां जीं आसा ती उखलपाची गरज आसा। इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे।